नमस्कार, पळया प्राइम खबरो। बफर झोनाची अधिसुचवणी 10 सप्टेंबर मेरेन धारगळे एम्स, दोनापावला इफी सचिवालय आणि मल्टीप्लेक्स, नागरिकत्वाचो विषय सरसकट तडीक लावपाचो मुख्यमंत्र्याचो दिल्ली प्रस्ताव। काँग्रेसीच्यो 40 गट समित्यो जीपीसीसीन केल्यो बरखास्त, गटाचे प्रभारी सचिव सध्या सांबाळटले कारभार, काँग्रेस भवनांतल्यान काढलो आदेश। सरकाराच्या वाटाघाटी उपरांत कदंबाचो संप धुकल्लो फुडे, बोनस आणि सवे वेतन आयोगाचे एरियर्स जाय म्हूण कदंबाचे कर्मचारी वचपाचे आशिल्ले संपार, सरकाराक सप्तकाची मुजत। जीसीएची मान्यताय काढून घेवपाच्या दिशेन खेळा प्राधिकरणाची पावला, धाडली कारणां दाखय नोटीस, अध्यक्ष बाळूचेर राजीनाम्याक दबाव, 3 सप्टेंबराक महत्वाची बसका। गुन्यांवकारी मंत्र्यांक अपात्र थारावंक शकना, पूण असले व्यक्तींक मंत्रिमंडळात न घेवपाची जबाबदारी प्रधानमंत्री आणि मुख्यमंत्र्यांचेर, सुप्रीम कोर्टान केले स्पष्ट। आणि आयएसएल फुटबॉल सर्तीन डेम्पो साळगावकर आणि व्हिडिओकॉनाचो एफसी गोवा जालो लॉन्च, फुटबॉलाचे व्यावसायिकीकरण बरी गजाल, मुख्यमंत्री पर्रीकाराचो येवकार। खबरो विस्तारान। गोयचे बफर झोनाची अधिसुचवणी केंद्र सरकार 10 सप्टेंबर मेरेन काडटले। गोय 1 किलोमीटर बफर झोन मागता। गोयान एकान एक नकाशे राना पर्यावरण मंत्रालयाक दिल्यात। दिल्ली वचून आयले उपरांत मुख्यमंत्री पर्रीकार मिडियाकडेन उलयलो। केंद्रीय गृहमंत्री राजनाथ सिंगाक मेळून ताणें दोट्टी नागरिकत्वाचो मुद्दो काढलो। पोर्तुगालान फक्त जल्म नोंद आसा आणि पासपोर्ट ना अशा गोंयकारांक सरकार एकदा सरसकट थाकाय दितलो। दोनापावला इफी सचिवालय, मल्टीप्लेक्स आणि धारगळे एम्स इन्स्टिट्यूट उबारपाचे थारता। गोंयचो एक विषय आणि प्रकल्प तडीक लागचो म्हूण मंत्र्यांचे दिल्ली यो वच सुरू जाला। मायनिंग, बफर झोन, पोर्तुगीज नागरिकत्व हे सारकेले विषय घेवन मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार दिल्ली गेल्लो। पयलीं ताणें केंद्रीय रानां आणि पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकराक मेळून बफर झोनाचो प्रस्न काडलो। 1 kilometer buffer zone has to be notified within 6 months. So I was following up on, we have given them all the documentation, latitude, longitudes, locations, maps, everything has been given. So it should be notified very soon. Before by 10th of September it should be notified. जे गोंयकारांनी जल्म पोर्तुगालाक नोंद केला, मात पोर्तुगालचो पासपोर्ट घेवंक ना, तांकां सरकार सरसकट एकदां थाकाय दिवन विशय मिटयतलो। केंद्रीय गृहमंत्री राजनाथ सिंगान गोंय सरकाराकडच्यान ताचेर लेखी प्रस्ताव मागला। The proposal for giving one-time relief to all those who have registered their name in Portugal but have not obtained passport is being considered by central government. They have asked us to propose. So the issue of dual citizenship doesn't come. That confusion is being cleared. धारगळे स्पोर्ट्स सिटी खातीर म्हूण घेतिल्ल्या कांय जमनीचेर एम्स म्हळ्यार ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ मेडिकल सायन्स उबारपाचो सरकाराचो विचार चल्ला। दोनापावला नवे इफी सचिवालय आणि मल्टीप्लेक्स येतले। IFI this year we are proceeding with the same infrastructure, but next year we propose to get infrastructure in a tourism property which is at the NIO corner. That can be converted into a IFI secretariat, including a multiplex there. We'll have to also come with a multiplex upgradation policy. We are trying to get AIIMS at Dhargad, where the land acquired, 9 lakhs odd, the sports city. About 2-3 lakhs will be kept for sports, and the rest will be given for All India Institute of Medical Sciences. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकिक शिलकार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी। पक्षातले बेशिस्तीचो लोकसभा वेंचणुकेन फटको बसले उपरांत काँग्रेसीन एक्शन सुरू केल्या। पक्षाआड वावरपी फुडारी आणि कार्यकर्त्यांचे एक करून निलंबन सुरू केले उपरांत जॉन फर्नांडिसाच्या आदेशाप्रमाण जीपीसीसीन 40 गट समित्यो बुधवारा एका धपक्या सरशी बरखास्त करून उडयल्यो। नव्यो समित्यो नेम मेरेन ह्या गटांचे प्रभारी सचिव कारभार सांबाळटले म्हूण काँग्रेस भवनांतल्यान आयिल्ले आदेशान म्हणला। सप्टेंबराचे पयले सप्तका सावन नव्यो समित्यो नेमतले।
विधानसभा आणि लोकसभा वेंचणुकेन मार खाल्या उपरांत प्रदेश काँग्रेसीन पक्ष पावण्यार उलथापालत सुरू केल्या. गोंय प्रदेश काँग्रेसीन तळागाळासावन बूथ पावण्यावेले समित्यांकूच हात घाला. बुधवारा एका धपक्या सरशी जीपीसीसीन 40 गट समित्यो बरखास्त केल्यो. पहिले जसे आमचे प्रदेश अध्यक्ष जॉन बाबान प्रदेश अध्यक्षांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे म्हाका दिसता सगळे ब्लॉक डिजॉल्व जाल्ले आसा आणि 4 नंतर सगळे ब्लॉक परत रिकॉन्स्टिट्यूट करपाचे कामाची सुरवात जातली आणि त्या तितके मेरेन म्हाका दिसता जनरल सेक्रेटरी आनी सेक्रेटरी कडेन ताबो दिल्लो आसा कॉर्डिनेटर्स म्हणून आनी ज्या जे प्रभारी आशिल्ले त्या मतदारसंघाचे. नवे आनी सक्रिय कार्यकर्त्यांक घेवन जीपीसीसी सगळे गट नव्यान नेमतली. नेमणुको सप्टेंबराच्या पयल्या सप्तकांत सुरू जातल्यो. हे पयलीं प्रदेश काँग्रेसीन वेंचणुकेन पक्षा आड वावुरले म्हूण आदलो मंत्री आलेक्स सिकेर आनी गट पावण्यावेल्या एका दोगा अध्यक्षांक निलंबीत केल्यात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. कदंबाच्या कर्मचाऱ्यांनी संप सध्या फुडें धुकल्ला. बुधवारा युनियना कडेन सरकाराची उलोवणी जाले उपरांत ही गजाल थारली. सरकारान युनियनाच्यो बोनस आनी 6वें वेतन आयोगाचे स्केलीच्यो मागण्यो तडीक लावंक 7 दीस मागल्यात. 27 ऑगस्ट मेरेन बोनस आनी 6व्या वेतन आयोगाचे एरियर्स दिले नात जाल्यार चवथीच्या आदल्या दिसा सावन संपार वचपाची शिटकावणी कदंब कर्मचारी संघटनेन दिल्ली. बुधवारा सकाळी युनियना बरोबर सरकाराच्यो वाटाघाटी जाल्यो. बोनस आनी 6वें वेतन आयोगाचे स्केलीचे एरियर्साच्यो मागण्यो तडीक लावंक 7 दिसाचो वेळ मागून सरकारान कदंबाचो संप फाटीं घेवंक लायलो. मुख्यमंत्री पर्रीकार कदंबाचे कर्मचारी संघटने कडेन बुधवारा सकाळीं उलयलो. मागण्यो तडीक लावंक कदंबाचे युनियनान सरकाराक 27 ऑगस्ट मेरेन प्रास दिल्लो. ना जाल्यार चवथीचे आदले दिसा सावन संपार वतले म्हणून नोटीस दिल्ली. एका सप्तका भितर तांच्यो मागण्यो तडीक लावपाचो यत्न सरकार करतलो म्हूण कदंबाचो चेअरमॅन कार्लोस प्रुडंटा कडेन उलयलो. मीटिंग आपयली विथ द युनियन आनी आमी केटीसी आनी मागीर थिंगा मिटिंगेर आयज सगळे प्रॉब्लम सेटल जाले. एक म्हणल्यार एक 7 दिसा भितर तेजे दोन इन्क्रिमेंट दिताले आमी 2 इंस्टॉलमेंट ऑफ 6 पेड टू पेड विथ इन द नेक्स्ट 1 वीक आनी मागीर आमी मिटींग फिक्स करतली विथ द युनियन बॅक अगेन मिड सप्टेंबर. सरकारान दिल्ल्या आश्वासना उपरांत चवथीच्या तोंडार थारायल्लो संप कामगार युनियनान फाटीं घेतलो. माननीय मुख्यमंत्र्यान आमच्यो मागण्यो बऱ्या भशेन आयकून आनी ताणें आमकां आश्वासन दिलें आनी पूर्णपणी आमच्या मागण्यांक ताणें सहकार्य दिलो, सपोर्ट केलो आनी ताणें सांगलां आमकां की 4 एरियर्स जे 6 पेचे आसा तातूंतले 2 इन्स्टॉलमेंट ताबडतोब पास करपाक ताणें हुकूम सोडली आनी त्याच परी उरलेले विशय 6 वर्साचो एक्सग्रासिया बोनस आनी त्याच परी एरियर्स ऑफ MACP ACP आनी गोल्डन जुबिली बोनस आनी इतर विशयांचेर आमी 12 तारखेर सप्टेंबरा डिस्कशन करया अशें म्हणून ताणें आमकां उतर दिलां. प्रुडंटा खातीर चेतन गांवस आनी दिशांत परब. घेवया एक विराम.